विश्वकोंकणी यूट्यूब वाहिनीचे समस्त वीक्षकांस मी सुचित्रा नायक कंदेवेचे मोगाचो येवकार. पूरा वीक्षकांचो दीपावली परबेच्यो हार्दिक शुभाशय. जीवनाचे 16 संस्कारांत एक संस्कार वार्डिक होऊन असते. एक वार्डिक दल्ले शुरू क्षणांसूनत दाम्पत्य दिव्य देखील शुरू होता. दिव्या म्हटल्यार श्रेष्ठ, पवित्र आणि परीक्षा म्हणूचे अर्थ असा. एक दंपतीनांनी त्यांच्या जीवनांत एकलेस एक कळवून घेऊन एकलेस एकले रक्षण देत आणि त्यांच्या जीवनांत हे वेचे प्रति एक उतार चढाव होऊन दे, उजूड कालके होऊन दे, सोलवेचे गेलावेचे कसले असून दे, समान होऊन वांटून घेतले मात्र त्यांचे दाम्पत्य दिव्यांत जैत पावये साध्य. असत ती एक जैत पावली दंपती आमच्या ओटा आज सोयरी होऊन आयलीसत. श्री नित्यानंद पाटील आणि श्रीमती सरिता पाटील. तुम्हास दोघांचो या कार्यक्रमास मोगाचं स्वागत. नमस्कार. वीक्षकांनो, ह्यांचे एक पुनर्विवाहाचे सांगत्य कशा म्हण सांगून ह्यांच्या लक्षून आम्ही ऐकून घेऊया. ह्यांचे ओट्ट संवाद करवाच्या नादी यांचे एक किरुपरिचय तुमच्या एदरास. डॉक्टर सरिता कामत पाटील ही उडुपी जिल्ह्याचे उद्यावरा श्री पांडुरंग कामत आणि सुमती कामत यांची लेंक. प्रस्तुत ती असोसिएट प्रोफेसर आणि हेड ऑफ द डिपार्टमेंट मेडिकल लॅब टेक्नॉलॉजी, मणिपाल कॉलेज ऑफ हेल्थ प्रोफेशन, माहे हेंतो काम करीत असत. पदा सांगवेची, भजन सांगवेची आणि भजन ऐकवेची, बुका वाचवेची आणि त्यांच्या घरा येदूर झाडा पोचवेची या यांचे हव्यास होऊन असता. श्री नित्यानंद पाटील हे सीताराम पाटील आणि लक्ष्मी एस पाटील यांचे पूत. हे सिनियर लॅब टेक्निशियन होऊन काम करीत होते. हे बहुमुख प्रतिभेचे जन म्हटल्यार चूक होईना. हिनी आमच्या आई भाषेंत पदा बरोवलेंसा, भजन बरोवेची आणि सांगवेची, नाटक रचन करवेची आणि कोंकणी नाटक बरोवेची आणि तेंतू अभिनय करवेचे, शटल बॅडमिंटन खेळवेचे हे पुरा त्यांचे हव्यास. ह्यांस दोग जन पूत. मलगड पूत रक्षित MBBS होऊन MS इन ऑर्थोपेडिक्स करून KMC कोड्यालांत काम करीत असत. यांचे दोन्हीचे पूत विनीत हे त्यांचे मास्टर्स डिग्री इन आर्किटेक्चर मणिपालांत करीत असत. तुम्हास दोघांचो परतून या कार्यक्रमात स्वागत. सरिता, तुम्हास पाटील मामाचे एक परिचय कसं झालाय? अद्यंत परिचय होत आहे. आमचा कार्यक्रम सुरू होताना मी फर्स्ट टीचरच्या क्वेश्चन ते आणता माझं परिचय होऊनच नेहमी घ्यायचं पुरा म्हणसा तसं परिचय म्हटल्यार मी डिप्लोमा जॉईन जाला 1989 अंत. त्या टायमांत म्हाका तेंच्या लॅबांत पोस्टिंग होता. त्यांनी पॅथॉलॉजी डिपार्टमेंटांत काम करीत होते. सो मी पोस्टिंग त्यांच्या डिपार्टमेंटीन ती केला. मागीर माझ्या डिप्लोमा कंप्लीट जायता ॲप्लिकेशन बरोवंक त्यांनी हेल्प केला. टाईप करून मी स्टुडंट त्यांनी वर्क करीत होते त्यांनी स्टाफ. त्यांनी ॲप्लिकेशन बरोवन तितकेच माझा परिचय फर्स्ट मी कसं तांकां. नित्यानंद मामा, तुमच्या ह्या एक परिचय तुमच्या वैवाहिक जीवनास कसे एक नांदी झाली? म्हाका ह्याचा परिचय होता आणि त्याचा लाईफाचा विषय म्हाका आमचा वट्ट काम करताल्यांनी सांगला. ते लॅबांत काम करताल्याचं एक तेका असा जाला एक शॉर्ट पिरियडार ಹೊರಡು जावन विडो जाला असं म्हणून सांगला. तसं जावन त्याच्यानंतर म्हाकाय माझी बायली तो ಹೊರಡು जावन थोडे वर्सांनंतर म्हाका इश्यू ना होता. माझी बायली तसंच एक्सपायर जाल्ला. तसं हांव म्हाका ಹೊರಡು जावंका जाल्यार रिमॅरेज जावंका म्हणून घरच्यांनी पुरा वत्ताय करीत होते. तूं मॅरेज जावंचा चांग कसं म्हटल्यार जीवमान आयडिया संत रवंचा समानी म्हणून माझ्या पेरेंट्सांनी आणि भावाशींनी पुरा सांगला. तेन्ना म्हाका
खंय फस्ट टायम हॉरर जातली कोणीय चेडवां म्हटल्यार आतां कितकेय चांग आसल्यार चेडवां आयकणत ना. ते ह्या सेकंड मॅरेज म्हणटाना म्हाका इंगड वय, प्रपोजल मेळोन ते कश्ट होता. वय, वय. तसं जावन मी एकदां हे बदली हेकनचं हॉरर जालें कसा म्हणून सोन माझ्या मनात दिसला. पेरेंट्सांनी म्हाका त्यांचं परमिशन दिला, तूं हॉरर जा तोंदर ना म्हणून. हां, तसे तुमची वाढ होय. झाले. होय. तुमचे एक जीवनाचे आरंभ दीस कसे होते म्हणून वाडी कोण आरंभ स्टार्टिंगर कसं ना म्हटलं मी हॉरर जाल्ले कुडले घरच्यांनी पोराजांनी कुशीरच होते. कसं म्हटल्यार आमकां हेका रिसीव करतना ह्या इंगड मनीस म्हणून सोन कसाला ह्या ना होय. म्हटल्यार आमच्या घरचा एक मेंबर जाऊनच तेणी चंद्रीतरच स्वीकार केला आमच्या वय, वय. घरच्यांनी. हां, हां, हां. त्यांनी म्हटल्यार ॲक्च्युअली म्हाकाय ते घर दुसरं घर म्हणून दिसलं ना, हां, हां, हां. तितके चंद करून भरलेलं घर. वय वय का आम्ही त्यांच्या घरा जाताना एक 15 मेंबर्स होते. हां, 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 त्या हां. घरा जाऊन म्हाका आणि माझ्या धाकट्यांक काही आमचे दुसरं घर म्हणून खेत नाही दिसलं. आरामात ऍडजस्ट झालं. आरामात adjust. तर तुमच्या दोघांच्या जिवनात अवघड जाल्ल्या म्हणून सांगून हें केलं. तेंतूनसून तुम्ही एक भायर येवे जाल्यार तुम्हास मस्त खाल लागलोय आणि त्याच एक पुरा कोण केली तरी वाट बघतलो तो काय तुम्ही म्हणून सांगून आमकां म्हटल्यार त्या मनान तसला फिलींग आमी कोणा कडेन सांगूंक ना ह्या विशयार. वय दाम्पत्य जिवनांत कोण हें आसा सोलवाल आसा वय तेणा इंगड जाणां लेगीत सांगूंक जाणा केलो विशय. वय तसं आमी आमीच प्रॉब्लेम सॉल्व करून घेतो होतो. घरच्यांनी चंद्रीतीर बघताना आमकां आमी कश्ट काडलेलो दीस पुरा विसरून जाता होता. वय हां, हां, हां. तसं जावन घरच्यांनी पुरातांनी सपोर्ट केला आमकां. तुमची होय, मनस्थिती तसं जावन आमी कुशीरच होतो. हां, हां, हां. नाही, आम्ही दोघांनी फस्टच येवजलेला. आम्ही आधी जाल्ला कसाला त्या येवजून बसले रे काय सम करूंक जाणना. वय. कसं जाल्यार रे आमच्या आनीक फ्युचर काय आसा त्या बघून आम्ही पुढे जाऊं का म्हणून आम्ही येवजला. आणि तुम्ही आधींत आलोचन केलं आणि मी तर तुम्हाला कसं आम्ही दोग जण ओटोची येवजला. लाईफाचा ओल्ड पेज ओपन करूंक ना म्हणून वय, आमी वय. डिसाईड केलो. वय, वय. फ्युचर कसा करका वय, त्या वय. विशयार आमी दोग जाणांनी डिस्कस करून आमी प्रोसीड जालो. आता तुमच्या ह्या पुनर्विवाहांत कुटुंबाच्यानी पुढे एक स्वीकृती कसं होते आणि एक समाजाच्यानी खैल्या रीतीन ते स्वीकार केले ना म्हणून. सो ॲक्च्युअली आमच्या पुनर्विवाह जाल्ला अबाउट 25 इयर्स आधी. हो 25 इयर्स आधी सिच्युएशन आता सारखे ना होता. वय त्या टायमार ज्यान आमकां तितके सपोर्ट तितके मेळना ना होता. जाल्यार म्हाज्या आमाच्या घरान तो म्हाका मस्त सपोर्ट केला. तांकां गोत्सा म्हाज्या वांगडा एक 2.5 इयर्साचे जेल धाकटा होता म्हाका. त्या धाकट्याक घेवन मी हेंच्या घरा येतना त्यांनी सगळ्यांना म्हाका चंद्रीतीर स्वीकार केला. म्हाका खंयय तांणी म्हाका एक सपोर्ट बाय- केला ना म्हणून दिसला ना. हां हां हां. आमच्या घरा माझ्या भावाशींक पुरा चेडवांच होती, हो हो नान चेडवां. वय तेन्ना झील धाकटा एक झील धाकटा जाल्यार चांग होता म्हणून सोन माझ्या आनंद आणि आमच्या मनात होता. हद्दीलांचे एक असतात. वय आणि माझा ह्या इन्सिडंट्स जावच्या परस आधी डॉक्टरान म्हाका सजेस्ट केला माझ्या बायलेक आनी तुमी ट्राय करूनचा हेका इश्यू तुमकां जावचा चिके प्रॉब्लेम आसा म्हटल्यार बायलेचा हेल्थ Background प्रॉब्लेम चे, हो, हो, आसा. हो. तसं हांव तुमी हांगा मँगलोरांत समर सँडांत एक अप्लाय करे थंय चांग हे मेळटात धाकटी मेळटात Adopt करवा तुम्ही म्हणून. अडॉप्ट करा दत्तक, म्हणून आहा. सजेशन दिला. हो हो कडेर कसंय तर ह्या त्याचा दैवाधीन जातूत हेणा एक धाकट्याक घेवन झील धाकट्याक घरा हाडताना आमकां आमच्या घरच्यांनी पुरा चांग रितीर वेलकम केला तेका. वय वय म्हटल्यार झील धाकटा येयला घरा वय म्हणून वय वय खुशी होताली होय. तुमचं. आणि परबेच फेस्टिवल मूड होता पुरा घरांत एक झील धाकटा येयला म्हणून आदीला कालांत एक जील नेकर हवे म्हणून एक असत त्यांनी आधी होय, समाजाच्या लायक स्वीकार होता तर होय समाजाच्यानी समाजांत मस्त जनान पुरा जनांक काही मस्त खुशी खुशी जाला. जाला. हेणी एक केल्ला निर्धार वय माझ्या वर इयर्स लाईक 26 इयर्स
म्हाका ह्या प्रॉब्लेम इल्ला म्हाज्या गांवान दैवाधीन जाता म्हाका 26 इयर्स आनी म्हाज्या धाकट्यांक 6 मंथ्स ते 2.5 इयर्स मस्त म्हाका मेंटली मी मस्त डिप्रेशन होते त्या स्थितीसून एक भायर हाडूनचे म्हटल्यार तितके सुलभ ना त्या टायमार हेंच्या घरच्यान मामा मामीन ननंद जावन दी जाजाओ जावन दी तेंच्या घरचे धाकट्यान जावन दी म्हाका दिल्लो सपोर्ट म्हाका आदला कसलय उगडास जाणनासतना तितके चंद करून पुढे जावचे वरी त्यांनी मस्त सपोर्ट केला तसंच माझ्या आम्माचें घर उद्यावर म्हाका उद्यावर म्हटल्यार म्हाका म्हाज्या आम्माचें घर म्हणजे उद्यावरा नांवच म्हाज्या आम्माचें घर म्हटल्यार तितले समाजाच्यांक सगळ्यांक मी तेंचे धुव्या मी आत्ता जाल्यार तेंचे गांवांक गेल्यार पुरा जाणां म्हाका तांचे घराचे गांवचे एक धुव येयले म्हाज्या आम्माच्या घरासून ते कोणय ना जाल्यार दादा आनी आसात जाल्यार सगळे गांवतल्यान म्हाका तांचे धुव सारके बघायला तितके सपोर्ट सगळे गांवतल्यान मस्त सपोर्ट केला नित्यानंद मामान एक लायक हेच्या पुढे ठेवलं होतं पुनर्विवाहाच्या म्हाकाच आश्चर्य जालां थंय आमी वन्स इन ए मंथ आमी जातो ते गांवांक जातो ह्याच्या आम्माच्या घरा लागीं म्हटल्यार ओल्ड घर आसा तेंचा थंय जातो आमी जाताना पुरा जाणां आमचे समाजाचे मातर न्ही इंगड जणी हेका म्हटल्यार त्यांच्या घरचे वरीच वाटेर मेळ्ळा वेळा एक 5 मिनिट त्याच्या लागीं बोलतात म्हाका खुशी जाता म्हटल्यार ह्याचा गुर्त नसलेले मनीस ना एडी गांवांत म्हणून एक लेंकी बरें बघतले एडी गांवचे म्हाजे परस चड तांकां बघल्यार सगळ्यांक भारी खुशी बावाजी म्हणून सगळ्यांना तांकां बावाजी म्हणून खुशी होता ऐकताना मासो सरिता तुमचे एक शिक्षण एक तर आता तुम्ही एक डॉक्टरेट PhD केलं असो तुमचे एक उन्नत शिक्षणाचे सोपान एक काय होते ते कैल्या रीतीत सत्य जालें तेंत एक मामाचे एक कैल्या रीतीचे प्रोत्साह होते म्हणून सांगून ॲक्च्युअली माझ्या आम्माच्या घरान तो आर्थिक परिस्थिती तितके चांग ना होता म्हटल्यार मी PUC कंप्लीट करताना मार्क चांग होता जाल्यार म्हाका पुढे शिकोंक मस्त आशा होती त्या आशा पूर्ण जाला ना मी आयुर्वेदिक एटलिस्ट आयुर्वेदिक हॉस्पिटल जाऊन थंयसर एक डॉक्टर शिकोया म्हणून आशा होती म्हाका मी एप्लिकेशनय हाडलेला जाल्यार ते पुढे कसा जावंचा म्हणून सपोर्ट करूंक म्हाका घरांच्या आर्थिक परिस्थिती सामाना होती त्यासाठी मी डिप्लोमा केले डिप्लोमा जावन मागीर तुमकां गोस्सा काय सगळा अवघडा झाला नेक्स्ट माझा पुनर्विवाह हेंचे वांगडा केला सेकंड धाकटा जातूत असांच म्हाका दिसला मी एक BSc केल्यार कसाम जस्ट मी सांगले मानत ते जस्ट सांगलाची इतके मुखारी हाडून त्यांनी देतात म्हणून मी हे वजलेले ना मामा तुम्ही आता सरिताकान सांगतले बरे ती एक तुमच्या एक उन्नत शिक्षणाचे एक प्रस्ताव काढले तेन्ना तुम्हास ते खंयसर बघून तुम्हास एक तेच पुढे शिकोव्या म्हणून एक मन जालें म्हणून तेणें BSc डिग्री करतत तेका चांग मार्क येयले फर्स्ट क्लासांत पास जाला आतां तेच्या नंतर म्हाका दिसलां पुरा जाण तेचे क्लासमेट्स कोणी BSc केला तेणी तेच्याकय फुडें काय शिकोंक म्हणून तांकां आयडिया नासतना थंयच BSc केला आनी ओगी रावले प्रमोशन जावंक पुरो म्हणून सावन जाल्यार म्हाका एक हें होता हेणा MSc केलें कसो दिसता म्हणून सावन BSc करून कडेर मी ताका एक ड्राफ्ट करून दिले तूं मागीर परमिशन घे 2 इयर्स स्टडी लीव दिवंक म्हणून सावन तूं बरें MSc करते म्हणून सावन बरें म्हणून समजालें ताका तेणी परमिशन दिलां तसो जावन ह्या फर्स्ट टायम नॉन टिचिंगांत फर्स्ट टायम हेका स्टडी लीव 2 इयर्स स्टडी लीव दिवन MSc पूर्ण केला तर हय MSc केला म्हटल्यार तांणी म्हाका सांगला एग्जाम बरे एंट्रन्स एग्जाम बरे तुका एंट्रन्स एग्जाम बरयल्यार मागीर फुडला मी बघते पास जावनचे बघ तेन्ना एंट्रन्स एग्जामाक ताणें अपियर जावन नॅशनल लेवल एग्जाम MSc सीट मेळटा जाल्यार तेंतू फर्स्ट रँक केला आतां हेंतू नॅशनल एंट्रन्स एग्जामांत हय तसो जावन मागीर 2 इयर्स लीव दिला ताका लीव दिवन मागीर ताणें MSc कंप्लीट केला जाल्यार MSc सीट मेळटा स्टडी लिवाक जाताना
तेका त्याच्या कलिग्सांनी पुरा लॅक घालून बघला हे आता MSc करतना तेका 2 lakhs समथिंग भरूंक होता तेका ओहो MScचा फीज आणि हांगा 2 yearsचा सॅलरी मेळना ना वय. ता लॅक घालून हेका तेणी सांगला तुका लॉस येन तू करून नये मागीर काम मेळना नासल्यार तुका लॉस न्ही का तू MSc करून हेंच टेक्निशियन जावनच आसका होता म्हणून आसका जाता म्हणून तेणी हे केन्ना तेन्ना घरा येवन केन्नाय म्हाका सांगता होता म्हाका असं असं सांगता तर लॉस की मी कंटिन्यू करता का नाका का म्हणून म्हाका मातवून जाता म्हणून तेन्ना मी सांगलें ताका तू कसांनी भिवो नाका तुका काम घेवन त्यांचा वय. जबाबदारी म्हाका सोड म्हणून सांगलें तू स्टडी करून तर मात्र शिक म्हणून वय. कंटिन्यू कर म्हणून सांगलें त्यांत आता सरिताका तुम्ही शिक्षण पुढे केलो तुमास नेकूर उत्ताय त्याच्या उपरांत तुम्ही कामास गेलो घरांत नेकरा असताना कामास जाताना तुमास ते एक खैले रितीन ते समय ಹೊಂದಾಣಿಕೆ वयते कष्ट म्हण दिसत नाही ते ಆ್ಯಕ್ಚುಲಿ तुमकां ಗೊತ್ತಸಲ್ಲ ಮರ್ಕೆ आमचे एक नमने जॉईंट फॅमिलींत होते मी जाल्यार म्हाज्या झिलाक नान झिलाक एका वर्सा जाताना आमी घर नेक्स्ट विंगड करूंक जाला ते घर विंगड करूंक कारण आमच्या घर मस्त नान होता जन चड होता विंगड काही प्रॉब्लेम ना त्या घरान तर तसं आम्ही विंगड घर केलं त्या विंगड घर केल्लरय म्हाका कसले प्रॉब्लेम असल्यार मी माझ्या धाकटे काढून सोडूनच्या माझ्या मामा मामी घरांतूच इवन माझ्या जज्जाव जावन दी ननंद जावन दी त्यांनी सगळ्यांना ओट्टू करून म्हाका एक हायर स्टडीज करूंक मस्त सपोर्ट केला म्हटल्यार मस्त टायमांत कामांचा येणा होता आमी राखून ड्युटीक जायसरी ते धाकट्यांक खंय सोडून जा म्हणून मागीर कुडली व्हरोन त्यांच्या घराक व्हरोन सोडून तर आनी ड्युटी जावचो जाल्यार तांकां सडनली तांकां व्हरोन थंय त्यांच्या घरा सोडताना इंगड कोणाक जाल्यार माता होऊन जाता हांगा काम असं इतकें सोडून गेले म्हणून हेणी चांग करून आमकां गेटासार येऊन रिसीव करते होते हे कामांचा इलान आसा म्हणून सोडताना तितके चंद्रीत आमच्या धाकट्यांक बघान होते तुमास कष्ट म्हण केल्लेला नाही तर नाही फॅमिली सपोर्ट असल्या निमित्त म्हाका काय कष्ट शिकोवची मात्र माझी जबाबदारी होता त्या उरलेला पुरा घरच्यांना चांग कोण सपोर्ट केलं आता एक पुनर्विवाह म्हणजे एक सुलभचे विषय नाही दोघांचो एक पुनर्विवाहांत एक संगाती त्या एक संगाती म्हणजे सोदवेच्या सुलभ इझी नंतर संगाती होवेचे मस्त कष्ट याच्या ಬಗ್ಗೆ तुमचे एक अभिप्राय कसा आहे म्हणून सांगा ॲक्च्युअली म्हाका काय दिसता म्हटल्यार पुनर्विवाह जावन दी विवाह जावन दी मेन आमचे मदीं कसले भिन्नाभिप्राय आसूंक 100% आसता ताका कारण कसला म्हळ्यार आमी विंगड बॅकग्राऊंड आसून एका घरा रावतना हें सगळं सामान्य जाल्यार तांतूं 75% आमी होंदाणिके करूनच जावंक 25% कसं तरी जाता होय खंयच्या विशयार जाल्यार आमचा म्हटल्यार त्याचा एक आयडिया असता माझा एक आयडिया असता तेन्ना आमी होंदाणिके करून जावंक माझा आयडिया प्रकारच जावंका म्हणून आमी तसं स्ट्रॉंग रावंक जाणना कसं म्हटल्यार केलो आयडिया त्याच्या लेगीत मेळटा ता चांग म्हणून दिसल्ला मी ताका सपोर्ट करते तू सांगला करेक्ट म्हणून माझा आयडिया चांग असल्यार ता सांगता हा तसा जाल्यार व्हड ना तसंच करया म्हणून सांगता एकल्याच एक प्रोत्साह देत असले यशस्वी होता कसं म्हटल्यार एकल्यान स्ट्रॉंग रावले कुडले क्लॅश येता ह्या कसं म्हटलं त्या दाम्पत्य जीवनात तसा जाल्यार सेकंड मॅरेज जावन दी फर्स्ट मॅरेज जावन दी कसांय जावन दी केन्नाय दाम्पत्य जीवन म्हटल्यार एकल्यान होंदोवन जावंक कोणी तरी एकल्यान एग्री जावंक जाता कसं म्हटल्यार हा जाय तर तुमकां खुशी जाता तसंच करया म्हणून तसा तक तुमचे गोव एक कवी कलाविद आणि रंगकलाविद त्याच्या प्रांत एक यक्षगान कलाविद होऊन असत आणि बरहगार लायक आणि यांच्या ಬಗ್ಗೆ तुम्ही कशाला सांगता कशाला सांगू इष्ट पावता म्हणून सांगून सो फर्स्ट ऑफ ऑल हांव काय सांगता म्हळ्यार ते मस्त ॲक्टिव्ह त्यांच्या एक बरोंक जाल्यार त्यांनी वाचनचे बुक तितके पुरा बुक ओपन करून ताका करेक्ट एविडन्स असल्यार मात्र त्यांनी कसले बरयतात त्या एक म्हाका मस्त लायक पार्ट काय करूंक जाल्यार बॅकग्राऊंड फर्स्ट बघून मागीर बरोवंक एक 1 पॅराग्राफ बरोवंक जाल्यार एक 7-8 बुक बघून खंयच्यान कसा आसा म्हणून मागीर मस्त एक खंयचेय एक कोणाकय एक कसले प्रॉब्लेम इल्ले त्यासाठी तांकां सपोर्ट करूंक काय मी करूयेत त्या विचार मस्त करतात
तसं जाऊन त्यांनी ಕೆಲವು ಸಮಾಜಕ್ಕೆ केदनाय देताना मी काय संदेश देऊयात आम्ही कसले करूनच्या जाल्यार कसले संदेश देऊयात तसा बघून त्यांनी काही स्मॉल स्किट करता होते वय, नाचल्यारी कंचे एक पद्य असल्यारी संगीत असल्यारी ते एक मातृभाषा आमच्या कोंकणी वय, भाषेन तो वय, कसा कोरियात त्यासाठी माझ्याकडे ಕೆಲವು टायमार तांकां शब्द आणि करेक्ट मेळना नासल्यार माझ्याकडे विचारते ती मी सांगते ಅದು ಕಸಲೆ ಸುತ್ತ एक प्रिपेअर होईल ती फर्स्ट ಅದರ್सून हां. नाही मस्त प्रिपरेशन मस्त प्रिपरेशन करता कसं म्हटल्यार म्हाका एविडन्स हवे मी आता खंयचो तरी कोणिका सांगला म्हणून मी बरयल्यार तुका कसा ಗೊತ್ತು मारे कसा ना एविडन्स असा म्हणून विचारल्यार वय. मी त्यासाठी धार्मिक कसा ना बुक्स मेळता बुक हाऊसाक गेल्यार मी खंयच्या म्हाका हांवें जाल्ला एक देवस्थानाचा विशय जावन दी कसा न्ही धार्मिक पद्धती कसा आसा म्हणून तसली पुस्तक असल्यार म्हाका इंट्रस्ट वय. केन्नाय मी तसली पुस्तक वाचूंक मी मस्त खुशी जाता खुशी म्हाका जाता. होय हा. ता एविडन्स घेऊनच मी ಕೆಲವು पुढे ಪುರ जायतो. ಕೆಲವು मी सिस्टम पुरा म्हाका जनांक गोतनातले कळोवन दी म्हणून मी लोकल न्यूज पेपर काही मी रिडर्स कॉलम ಅಂತ घालूंक मी articles. बरोवन धाडले सी हा, हा, हा. ताची म्हाका कळलेलो विषय एक 4 जणांक कळोवन दी म्हणून वय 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 लायक समाजाचे एक कलता पुरा म्हण सांगून वय. विषय वय. केला त्यांची एक व्हड विषय म्हटल्यार हेणा पेरेंट्सांनी गेल्ल्या वेळा तांकां झील धाकटा नासल्यार चेडू असल्यार त्या चेडवान पेरेंट्सान गेल्ल्या वेळा त्यांचा अंत्यसंस्कार विधिविधान चेडवान करयेत म्हणून एकल्यान बरयला हो, हो. एक चांग शिकल्लो मनीस तो वय ताणें बरयल्लो विशय म्हाका भारी खुशी जालो आतां कसं म्हटल्यार म्हाज्या भावाशीक दोग जाणांक चेडवांच चेडवांत, वय, वय, वय. तसो न्हू त्या चेडवान स्वंत रक्तसंबंधी असल्या मनशान करयेत म्हणून ताणें हें केलां आसा वय वय ता म्हाका खुशी जालो ता वाचून वय आता तुमचे एक सांस्कृतिक तुम्ही मस्त आता सांस्कृतिक चटवटिकेंत सक्रिय होऊन असता तुमची बायल तुम्हाला कैल्या रीतींत प्रोत्साह आणि सहाय्य असता म्हणून सांगून बायलेच्या मी खंयचाही सांस्कृतिक कार्यक्रम देताना बायलेक घेऊनच जाते मी कसं म्हटल्यार थंय माझं एक कल्पने असता आमचा स्किट्ट असं असं जावंका म्हणून तेन्ना काय जाता म्हणजे ह्याचा आयडिया घेऊनच आम्ही घरा बसून असं स्टोरी बिल्डअप एक त्या स्किट्टाक स्टोरी बिल्डअप करता जाल्यार मी ह्याचं सजेशन घेते असं जाल्यार कसं म्हणून मी बरयते बरोवन ह्या स्टोरी असं जाता कसं म्हणून ह्याच्या लेगी विचारून मी ता फायनलायज करता जाल्यार कडे ता फायनलायज करून माझे भाव भयणी त्यांच्या लेगी दाखयते मी ह्या कसं मी बरयला समाधान आसा का असं करते म्हणून त्यांना ते केलं करेक्शन सांगतात असं कर म्हणून त्याच्यानंतर मी इथं पुढे जायतो होय. तो बायले ओट घरच्यांच्या एक सहाय्य असत तुम्हाला आता सर तक तुम्ही सांगताले तुमच्या घराने मस्त जेवण होते म्हणून सांगितलं तुम्ही आता वारडिकोन येताना मस्त जनांच्या मदी म्हणून सांगून आम्हाला केद्दो नाही एक आमच्या समय म्हणून सांगून गावत नाही तसल्या टायमार तुम्ही वारडिकोन येताना तुमचे एक मी टाईम म्हणून एक असताना त्या तुम्हाला एक गावत आहे समय गावत आहे तुम्हाला मी टायम या करेक्ट ह्या कसला म्हटल्यार आमकां केदनाय टायम खंयच्या टायमार आमी खंय भायर जाता न्ही घरांत नाका म्हणून सांगल्यार ना खंयसर म्हटल्यार आमी धाकट्यांक सोडून सीधा आमच्या भायर कसाला जायतो. काम करूंक आतां जाय होते इवन धाकट्याक घेवन जातना म्हटल्यार आमच्या जॉयंट फॅमिलीन तूं प्रति एक काम ह्या काम एकल्यान करूनच्या ह्या कामान एकल्यान करूनच्या तसं नाही पुरा ओट्टो मेळून तर तुम्हाला एक त्या प्रॉब्लेम नाही तुम्हाला कसं एक प्रायव्हेट तसं टाइम गावत त्या पोरा आता आम्ही एक संसार म्हणून जाल्यापर्यंत आमच्या त्या संसारांत एक आमची नॅकरांत एक प्रमुख असतात ते तसं मामा तुम्हाला तुमची नॅकरा शिकत असताना खंयतरी तुम्हाला एक केलं तरी एक उडास असं एक अविस्मरणीय घटने होऊन ते कसं तरी नॅकरा शिकत असताना ने पुरा एक म्हाका धाकट्यान ह्या आमचं म्हटल्यार ह्या ल्हान झील धाकटे वाटतं आमच्या घरा ह्या इल्ला आसा न्ही का वय त्या म्हाका भारी खुशी दिला त्याच्यानंतर मी स्कुलाक सोडूंक स्कूटरार जावन सोडते होते एका म्हटल्यार एक स्कूटरार 4 जणांनी जावन तेका सोडून मागीर आमी कामाक जावंचा दोग जाण धाकट्यांक स्कुलाक सोडून आमी कामाक जावंचा होता त्याच्या नंतर म्हाका मी व्हड जावचे काही आधी
ಕೆಲವು ಸಾಧಾರಣ 40 ವರ್ಷ होय 40 वर्सा आधी माझ्या अक्काचा एक अंगड आसा थंय आहा. थंय अंगडीन एक मेडिकल स्टुडंटान बुक्स विकूंक हाडला तेणा मागीर ते बुक बघताना म्हाका एक मेडिसिन टेक्स्ट बुक डेविडसन म्हणून आहा. ते एक बुक बघताना म्हाका भारी खुशी जाला. मी सांगलें ह्या बुक म्हाका वाचूंक हांवें म्हणून बघया म्हणून घरा हाडून दवरलें. कडे म्हाका आतां पेज पुरो वाचून बघताना कोणी आमच्या फॅमिलींत मेडिकल केल्यार आहा. MBBS करताले जाल्यार ह्या मस्त यूज जाता असो म्हणून तसंच आमच्या रॅका वयर घालून दवरलें मी 40-45 वर्सां आदी. तेन्नाच म्हाका आत्ताय आसा घरांत स्टिप बायंड करून मी आत्ताय दवरली ता बुक जाल्यार म्हाका म्हाज्या पुताकच यूज जाता म्हणून सोन म्हाका गोतना हो त्यात बुक तुमच्या पुतास यूज होय झाले त्यासाठी केदनय त्या मनशान पॉझिटिव्ह थॉट्स घेवंक म्हटल्यार हेणा डॉक्टर अब्दुल कलामान सांगला आसा ड्रीम करा तुम्ही वय. तर रियलायज जाता म्हणून म्हाका आतां होय म्हणून दिसला. आणि कसना विशय जाला रे म्हाका हेंतू मी 9th स्टँडर्डांत शिकतना थॉमस अल्वा एडिसनान एक त्याचं एक नॉन डिटेल बुक होता तेंतू त्यानं बरयला 99% आमचा एफर्ट ह्युमन एफर्ट 1% गॉड्स ग्रेस म्हणून सांगला. तर म्हाका तेन्नाच म्हाका स्ट्रायक जाला खंयचा कोणी कसना नेगेटिव्ह सांगले रे मी पॉझिटिव्ह थिंक करून माझा प्रयत्न मी करते. वय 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 तेंतू डिफीट जाल्यार म्हाका एक्सपिरियन्स वय सक्सेस झाले जाता वय. डिफीट झाले म्हाका काही बेजार ना म्हणून वय. तसा मी मेडिकल तेका करूनचा योग वय. त्या झिलाक होता तसा ताणें कंटिन्यू केला. वय वय आता सर आता पाटील मामा तुम्ही कामास जायत असता पाटील मामा कामास जायत होते आणि ते एक मस्त ॲक्टिव्ह पर्सन हे होऊन होते. आत्ता निवृत्त जीवनांत असत ते घरा खैल्या रीतीन त्यांचे एक निवृत्त ते समय या करतात काढून घेतात म्हणून सांगून आधी तरी फुल बिझी असताना कसं तरी समय दायत ते निवृत्त जीवनांत खैल्या रीतीन ते एक समय वेळ काढतात. म्हाका व्यवस्था ड्युटीर आसतना तरी चिके टायम गावत होता तांकां. आता टायम म्हटल्यार ना तितके बिझी कसलं सकड त्यांच्या ड्रीम आसला त्या पुरा आता साकार करत असत. हो सकाळी माझ्या वांगडा म्हाका ड्युटीक सोडूंक ड्युटी भायर सरल्यावर त्यांनी भायर सरून येतात. त्याच्यानंतर मी ड्युटी जाल्या कुडले त्यांनी त्यांच्या भावा घरा बहिणींच्या घरा ते जाऊनच टाइम स्पेंड करतात. ते फॅमिली टाइम वय सो त्याच्यानंतर घरा जाताना 12-12:30 जाता मागीर फूड जेवण मागीर इवनिंग वपास म्हाका रिटर्न हाडूंक तुम्हाला वपास असतं आमी तो- एवरी डे इवनिंग तेंच्या भावाशीच्या घराक आमी जावनूच घरा वय जेवण हा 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 तसा टायम काही म्हाका तांकां मेळटा म्हणून दिसना ना. तसं म्हणल्यार- आदीला बरी सो मस्त मस्त busy. busy. होय म्हटल्यार So- आमचा आनंद आणि आमान असताना आम्ही डेली एक त्यांचा हेल्थाच्या विशयार कसं प्रॉब्लेम असा का म्हणून थंय एक होय. विजिट देऊन मागीर घरा येवचा होता. ता आमान आणि आनंद आता नसले रे माझे भाव असत वय, बहिणी वय, असत वय, वय. पुरा घराने एक विजिट करून आम्ही घरा जाताना काढत जाता डेली तसंच. वय, वय. तुम्हा असं हेल्प होईत ताई म्हणून सांगून होईत त्या तुम्ही कामात जाताना तर हेल्प होईत त्या. हेल्प मस्त होय. जाता. सर ताका तुम्ही आता PhD केलो तुम्ही एक PhD केल्ल्यानंत आमच्या समाजाच्या एक जनांस काहीतरी एक उपयोग जाल्ले म्हण आसाय. माझे PhDचे टॉपिक नान धाकट्यांक डेव्हलपमेंटल डिले जाता हा, न्ही हा. त्यांचे विशयार एक मी केला PhD. आहा. त्यानंतर मी माझ्या गैडा वांगडा बघताना बैसून बघताना मस्त जनांक ಕೆಲವು विटामिन्स पुरा देवन समज जाला आसा. मागीर कसलो सकड प्रॉब्लेम येता म्हणून मागीर स्टडी केला. त्या स्टडीज आमी एप्लाय केले से ಕೆಲವು जन धाकट्यांक माझ्या परिचयान तो डेव्हलपमेंट डिले जाता आसा हांकां सपोर्ट जावंका म्हणून म्हाका दिसले मी डॉक्टर कडेन सजेशन केला तांकां तेणी जावन मागीर ते समज जाला आसा. हो हो हा तो नॅक्रान्स मस्त हेल्प नॅक्रान्स जालें ते मस्त help. तुमच्यानसून. आहा. कसं म्हटल्यार आता मी लहान असताना एक बिलीफ होता आमच्या आजीन आणि अम्मान सांगूचा होता ता आमच्या घरा केदनाय लेट देता 2 वर्सानंतर चल्ला धाकटा केदना पुरा जाणी तसंच म्हणून होता. ता 2 वर्स डिले खंयच्यासाठी ता आता ह्या वय, shift कुडले कळलं. आता कळता असा खंयच्यासाठी ता डिले जाल्ला म्हणून वय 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 ह्या म्हटल्यार सायन्स तितके फुडें गेला आसा वय, वय. तेन्ना कसं ना त्याच्या बघे रिसर्च कसा नाही जाल्ला ना. आता रिसर्च करताना आमकां कळटा आसा कसं म्हटल्यार प्रत्येक धाकट्याक एज वायज त्यांचा ॲक्टिविटीज
खंयच्या एक्टिविटीज करूंक आता करूंक जाता त्या एजांत करका वय वय डिले जाले तर कसांका डिफेक्ट आसा म्हणून हा सांगता हा हा तर म्हाका हेण आतां PhD टॉपिक घेतलेलेक म्हाकाय केलो एक्सपिरियन्स जाला अंदर नॅक्रांस दक्कला एक नॅक्रा पाण्या दर्सून ते एक कलवेच्या म्हटल्यार एक तो खुशीचे विषय आहेत आणि तुमच्यासून ते हेल्प जाल्यांचा म्हटल्यार त्यांच्या एक आईस बापसांचो एक खुशीत आता तुम्ही PhD करवेच्या टायमान तो देखील तुमचे एक ऑफिस मॅनेजमेंटांसून तुम्हाला एक प्रोत्साहन पुरा असत ते नाही पुरसो तुम्ही ते एफर्ट घालावे ते कसं तसं काय ॲक्च्युअली मणिपालाचे ब्रह्मा म्हटल्यार आमचे डॉक्टर TMA पै ते सगळ्यांक गोत आसा मी काय सांगते म्हळ्यार माझ्या जिवनात एक आता पुनर्जन्म म्हाका त्या पुनर्जन्माक बॅकिंग आमचे मणिपाल अकॅडमी ऑफ हायर एज्युकेशन माहे त्या मॅनेजमेंटाक मी अविस्मरणीय म्हळ्यार म्हाका ते विसरूंकूच जाणना मी आज ह्या स्थितीर येवंक जाल्यार आमच्या मॅनेजमेंटाचे सपोर्ट कारण ते सांगूंक म्हटल्यार मी एक लोअर लेवल म्हळ्यार एक टेक्निशियन लेवलान तो काम केला साधारण एक 17 वर्स टेक्निशियन जावन होते ते माहेचे मेन एम एज्युकेशन सो टू एम्पॉवर द people so and education should reach the community हे तांचे एक व्यू त्या व्यू मी एक बेस्ट एग्जाम्पल तेणी तेंचे वर्कर्सांक कसा सपोर्ट केला कितके चांग एज्युकेशन दिला सो म्हाका मात्र नाही मी एक एज्युकेशन घेवन म्हाका जॉब मेळ्ळा मी आता एक डिपार्टमेंटाक हेड करीत असे त्याच्या वांगडा आमचे धाकट्यांकय मस्त सपोर्ट जाला आसा तेंचे एक काही तरी स्कॉलरशीप आमच्या धाकट्यांक स्कॉलरशीप मेळ्ळो माझ्या म्हालगडे धाकट्यांक तुमकां गोत्सा तो आतां झील डॉक्टर जावन आसा ऑर्थोपेडिशियन ताका एक काम मेळूनचें म्हणके जाला तेवूय आमचे कस्तुरबा मेडिकल कॉलेज मँगलोर कसं म्हटल्यार आता लो लेवल एक म्हटल्यार एक टेक्निशियन जावन आसल्या मनशान एका डिपार्टमेंटाचा HOD पोस्ट सर जावंक जाल्यार त्या मॅनेजमेंटाचो सपोर्ट नासल्यार खंडीत जाणा जाल्यार तेणी ते लो लेवलाचा एक स्टाफांकय वयर हाडूंक तेणी कितके सपोर्ट केला आसा म्हणून ह्या आमकां स्वप्नांतय लेखूंक साधना म्हटल्यार तितके सपोर्ट केला आसा मॅनेजमेंटान होय 2 वर्सां रजा दिवन हायर स्टडीजाक देवन प्रमोशन करून ते एका डिपार्टमेंटाचो एक त्या पोझिशनाक येवंक जाल्यार आमी कितके तांकां क्रेडिट तुम्ही माहेर वेस्ट पावता टोटली आमच्या मणिपाल अकॅडमी ऑफ हायर एज्युकेशन इवन माझ्या पुताकय ताणें शिकल्ले कुडले तेणी जॉब दिला असं कंप्लीट जाला मी इवन अप्लाय केला ना त्या जॉबाक असं कंप्लीट केला आसा तेणें तुमी थंय तेणें शिकल्ले कडेनच ताका जॉब दिले तो कंटिन्यू करते म्हणून सांगता आसा म्हणून मी एक रिक्वेस्ट केला आतां इमिडिएट तेणी एक्सेप्ट केला लायक आता तुमच्या जिवनात तुमचे एक आई भाषेची बोली दोघांच्यो चिके विंगड विंगड आसता एक एक शब्द पुरा तेवणी येवणी आसता तुम्ही एक काहीतरी गेल्ल्याकडे होऊन दे तुम्ही बोलताना तुमची बोलीची के विंगड विंगड होऊन काहीतरी एक शिरकावून पडल्या पर आसाय नाही सोडो हालो काही थंयसून तुची के कसं बाहेर आयलो काही रितीन तोन सावन मस्त मस्त शिरकून पडला एक मी नान एक्झाम्पल हांगा आतां येतूतय दिल्ला पुढे आणि पुढे वय वय पुढे म्हटल्यार हांच्यान तो नेक्स्ट काय पुढे माझ्या भाषेन तो पुढे म्हटल्यार आधी काय जाला त्या एक मस्त आमकां प्रॉब्लेम आणि ह्याच्या भावाशीच्या घरा गेल्ले मी उद्यावरांत ते भिंबळेचो रूंक आसा त्यांच्या घरा लागी भिंबळेचो रूंक बघून म्हाका आशा जाला एक भिंबळे कडून तोंडान घालतना हेणे विचारला चांग आसा का म्हणून विचारला ताका आंबट गो म्हणून आंबट म्हटलें कुठले ह्याच्या होनीन विचारला आंबट कसा ना भिंबळ्यांत आंबट कसा ना म्हणून आंबट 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 म्हण आम्ही समजता आंबट आंबाट म्हटल्यार आम्ही आंबाट म्हणून सांगतो तेन्ना मागीर म्हाका हेंच्या रिलेटिव्सांचा कोणाच्या घरा गेल्यार म्हाका जावचो की त्या फस्टाक हेच्याले की त्याचो मिनींग कसा म्हणून त्याचो अर्थ कसा म्हणून इतरान मागीर जागृतायेन मी केले वर्ड्स यूज करते केला पट एक नंबर होतो तरी शिरकावून पडताना आता तुम्ही एक कामास जावची गडबिडी असते दोघांवय काम आसतना त्या टायम ऑन टायम पावया म्हण आसता तेन्ना तुम्ही एक कसं तरी वस्तू नेव्या म्हण आसता बट ते सोडून राहता शिदा सोडून गेल्या उपरांत मी घरा ते ऑफिसांत आलोचन करता हिसार लावन
घरा येयल्या प्रांत तुम्ही त्या तू हवे म्हणत तिसारलं मी नेतो आणतो तसं काहीतरी हिसारून गेलं आणि तुमच्यावर एक आपदान घातलं प्रस आहे ते मस्त झालं असा नान धाकट्यान नान असताना 4 जणाचे बुत्ती बॅग मी घालते होते कितके होळ 2 सीताचे बॉक्स त्यांका आणि 2 शाकेचे बॉक्स मी घेऊन गेलो त्यांना मागे 2 जण नोट फोन करून वापस घरा जाऊन ते एक टाइम आमका 1 घंटे लंच टाइम अंत मी बुत्ती ओपन करताना जेवण करते म्हणून बसलेसे मी हात धुवून पुरा बुत्ती ओपन करताना 2 बुत्तींतही शीत असा मागीर तसन क्लोज केले मागीर हेका फोन करून सांगले मी जेवण करून कसा म्हणतो मागीर घरात झाला म्हणून सांगला बुत्ती तसंच घालून घरात जाऊन जेवण करून दिलं. आता तुम्ही बुत्ती न्यायची म्हणून सांगितलं आता बुत्ती नेताना तुम्ही आता कोणीतरी एकल्यान बुत्ती हवे म्हणत घरा इसारून मी गे दनपार जेवणाच्या एक टायमार एक फोन करायचे आज मी बुत्ती हाडलो नाही चला असेल ते बाहेर जेवण करे एक सरप्राईज जेवण सांगून कोणी लेखलं तर केलं बायल मनशांक ऍक्च्युअली एक दीस या किचन रूमाचो रेस्ट त्यासाठी मी केला वेळा सांगायला असा घरांत काय केला ना चला मी एक दिसाई जामचा नाका म्हणून सांगले नसे कसं म्हटल्यार किचन रुमांत म्हाका टायर्ड जाला आसा आज भायर खंय तरी हॉटेलाक चला म्हणून सांगल्यार जाय ते चला म्हणून सांग मी नाका म्हणून वय आणि तो आम्ही एक कसं तरी कारण सोदितो बायकांच केदन फुल किचनाच एक ब्रेक हवे म्हणून असता केदन मामा तुम्ही आता एक लायक कवी बरहगार पुराण स्वामास गोत्तासोलो विषय तुम्ही तुमच्या बायलेस वर्णन करून आज आम्हासाठी एक 2 पद सांगोत्या माझ्या बायलेसाठी म्हणून मी कमचा कंपोज केले नसे जाल्यार एक जनरली हेणी आत्ता पुरा इंडिव्हिज्युअल फॅमिली चड असता आधी जॉईंट फॅमिली होता आता इंडिव्हिज्युअल फॅमिली आसा इंडिव्हिज्युअल फॅमिलींत वरड जावन आसतना त्या दादल्या मनशान त्याच्या बायलेन म्हाका अम्मांच्या घरा जावन आमकां म्हणून सांगतना ताका टेन्शन जाता अयो रांदा पाणी करूनचा कोणी म्हणून तेन्ना एक पद आसा तेंतू तूं कितके दीस रावता थंय म्हणून केन्ना येता ताका टेन्शन जाता ताका एक मी एक कंपोज केल्ला पद आसा सांगा माझ्या संसाराची राणी केन्ना येता गो तूं तुझ्या मायारांत कितके दीस रावता गो तूं म्हाका रांदा पाणी करून गोतना जाता गो तूं ये गो बेगीन ये गो तूं बेगीन ये गो लायक जाली सॉंग आता बायल खंय तरी कोपल्यार आनी पुरा त्याच एक मानवीचे सॉंग नाही केल्ले तुमच्या लगे पद नाही ती एक फॅमिली ते आसा ना मी आमच्यासाठी न्ही इंगड फॅमिलीक मी हे करून हे एक पार्ट म्हणून तसं मी बसले कडेन आलोचन करून मी आज आज तुम्ही बायलेसाठीच सांगा बायले कोपलीचा तुम्ही एक सॉंग पद घोवान आणि बायलेन कसं नाही एक ल्हान विशयाची की भिन्नाभिप्राय येतात ताका म्हटल्यार राग येतात ताका बायलेक कसं नाही सांगाल ना घोवान असं म्हाका सांगला म्हणून शीत मोव जाल्यार कसं ना शीत मोव करून घेतलं असं म्हणून जेवणाक बसून सांगले मी म्हाका भितर धांवच्या आदी म्हाका इंगड काम करीत होते मी थंय शीत मोव जाला म्हणून सांगले तेन्ना घोवाक त्याच्या वयर राग येतात राग येयल्या वेळा तेणें एक पदारी तिरच तेणें सांगायला एक कंपोज केले सी तेंतू एक सांगा हय कसं म्हटल्यार एक 4 लाईन सांगते मी सांगा रागो नक गो चेडुआ कुशींत हसोन काड गो रागो नक गो चेडुआ कुशींत हसोन काड गो मळबार काळा मोड मिंचवा तसा थंड वारो बिसोन पावसे तसा मन भीतर आनंदार पदिलसा हसोना किते तोंडर रागसा रागो नक गो
चेडुआ कुशियेंत हसन काढगो. मस्त लायक झालं. खुशी होत आणि ऐकलं तसं. तुमच्या जीवनाचे एक ते किती 25 वर्ष झाली चढ झाले म्हटलं केलं तरी एक असं मधुर क्षण तुम्ही एक केलं तरी मग त्याने एक उडास काढू इष्ट पावता काय? ते सती तरी सांगूंक जाल्यार म्हाका देवाचे अनुग्रह म्हाज्या वयरी कितके आसा ताचे वयर म्हाका थोडे विशय सांगूंक म्हणून दिसता. काय म्हटल्यार मी मस्त डिप्रेशन असताना मी धाकटे वांगडा देवस्थाना जाय होते, कारकाळ व्यंकटरमण देवस्थान. ते देवस्थाना जावन म्हाका असा करी म्हणून मी देवाले मागल्ले ना. म्हाका काय वाट चांग दिसता तेव्हा एक वाट दाखय देवा म्हणून मी धाकटे वांगडा जावन वचून विचारता होते. त्यासाठी म्हाका दिसता देवान म्हाका कितके चांग एक वाट दाखयला आसा. म्हाज्या मन अर्थ करून घेवचे एक संसार म्हाका दिला आसा. संसारांत सगळे जनांनी म्हाका तितकेच हें केलां आसा. तेचे वांगडा म्हाका अनेक उगडास काय येता आसा म्हटल्यार मी म्हाज्या मालगाडे धाकटे वांगडा बॉम्बे मी गेला अक्काच्या घरा गेला तेन्ना मी एक्चुअली भिलो. तेन्ना म्हाका अक्कान आनी भावान वज्रेश्वरीक घेवन गेल्ले. थंय नित्यानंद मंदिरांत एक रूख आसा. त्या रुखाक एक कॉइन प्रेस करून बाबाजीन म्हाका सांगला ह्या एक रुखा एद्रा राबून आमी आतां एक काय एक मागोन घेता आसा ते खंडीत सत्य जाता आसा. त्या बाबाजीन काय मागून घेतला आसा म्हाका गोतना जाल्यार देवान ते एक ते म्हाका तसांच मी घरा येवन थोडे समयांतूच म्हाका एक आमी गेल्ला नित्यानंद मंदिरा. ते नित्यानंद म्हणून एक नांवाचेच जान म्हाका देवान दाखोवन दिवंक जाल्यार ताजे नंतर म्हाका देवाले वयरी मस्त मी प्रत्येकल्यांकय सांगता इवन म्हाज्या धाकट्यांकय सांगता आसा कितके कश्ट येयल्यार देवस्थाना जावन देवा कडेन तुमचे कश्ट सांगून घेवे खंडीत तुमकां देव वयर हाडता. त्या म्हाज्या अनुभवान मी काय केलां आसा इवन सगळ्यांकय म्हाज्या तेंच एक मी सांगता मी कंप्लीट डाऊन म्हटल्यार म्हाज्या परिस्थिती कसा आसला म्हणून ते सांगूंक साध्य जाल्यार आतां म्हाका स्टेप बाय स्टेप म्हाज्या फाटी कोण आसला म्हाज्या फाटी देव. देवान म्हाका राखून उकोळून हाडलें म्हणके हांगा थंय हाडून सोडला आनी फुडलेय मागीर देवाकची मस्त हें करता. ते केन्नाकय म्हाका तें एक म्हाजे क्षण अनेक मधुर क्षण म्हटल्यार म्हाका एक BOS बोर्ड ऑफ स्टडीज शिलाँगाक जावंक एक होता. म्हाका तितके दूर जावंक ते मस्त थंड फेब्रुवारी टायम ते मस्त थंड टायम तांकां केन्नाय सायनस प्रॉब्लेम आसा तांकां घेवन जावंक जाणना. त्यासाठी मी म्हाज्या दोनीच जेला कडेन सांगले आमी दोग जाण तिकेट बूक केलो. तिकेट बूक करता कसल्ला म्हणून गोतना म्हाका एका कडेन तांकां सोडून जावंक मन ना. तांकां मी काय सांगूंक म्हटल्यार होराड जावन हेंचे घरा येवन जातात आजी होऱ्यान मी सोडून खंय गेल्ले ना. ते म्हाका मस्त खाय माथा खाता होता काय करून काय कडेर मी म्हणजे झिला कडेन सांगले आमी एक तिकेट बूक करून तांकां व्हरया का. मागीर अशी वचून विचारतना तांणी कुडले हां म्हणलें म्हाका ते एक टायम मी येवजलेले ना तांकां थंड जाणना जाल्यार ना आमी येते म्हूण आमचे वांगडा येवन आमी ते एक टायम तांणी ते स्पेंड केला आनी तांकां जेन्ना ते एक खुशी म्हाका म्हाज्या लायफ टायमाक मी विसरूंक जाणना तितके मस्त खुशी जाला. ते एक म्हाज्या वांगडा तांणी मस्त जेन्ना कोण एक स्पेंड केला. प्रॉब्लेम जाला ना म्हाका सायनस प्रॉब्लेम कसो ना तितके कोल्ड होता कोल्ड 6 डिग्री वेदराक मी एडजस्ट सो त्या म्हाका काय दिसता म्हटल्यार आमचें मन सम आसल्यार आमच्या मनाक खुशी आसल्यार आमी खंयचे वेदरांतूय आमी एडजस्ट जाता काय का म्हणटा ते एक म्हाका एग्जाम्पल. ताचे नंतर म्हाका दिसता आनी खंय गेल्यार तांकां व्हरोंक कांय प्रॉब्लेम ना म्हणून दिसला. तर आमचे उठकेला तुमचे फोटोज आणि आसत ते एक ते घालतात त्याच्या बग्गे एक तुम्ही 2 उतरां सांगावे होतात कसं जाल्यार म्हणून सांगून. आमी 19 इयर्स जस्ट आमी डिप्लोमाक जॉईन जाताना काडलेला फोटो. मी माझ्या अम्मा आणि माझ्या भाऊ राजेंद्र आता दोघांना ल्हानचे. हो भाऊ नाही भाऊ हो ते आता नेकूर अक्काच्या ओके.
हे माझ्या डिप्लोमाच्या बॅच हां हां डिप्लोमा करता मी रावल्ले नंतर फोर्थ Fourth one, green. वय, ग्रीन वय, ड्रेस वय, वय. मी आणि या पुरा माझ्या बॅचमेट्स बॅचमेट्स हां हां माझे हॉरर झाला वय. मामा आणि मामी हां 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 म्हणजे 2 झिल फर्स्टचं आणि रक्षित रक्षित नेक्स्ट विनीत विनीत होय. हां, हां. या विनीताचे मुंज मुंज मुंज, झालं हां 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 म्हणजे MSc बॅच हो आणि ते सारे ग्रीन नेसलो ड्रेस असो. मिडल ग्रीन म्हाका आणि माझ्या बॅचमेट्स 15 इयर्स डिफरन्स हो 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 मी तेंका पुरा जनाक दीदी सो व्हेरी नाईस बॅच ह्या मी हरियाणाक मायक्रोस्कोप रिपेअर ट्रेनिंगाक गेल्ले सर्विसार असताना हां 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 तेन्ना ह्या ट्रेनिंग घेताना काढलेला फोटो ते हेअरस्टाईल आणि परत दिलं मूवीच्या ऍक्टरांचे Same, हेअरस्टाईल ह्या आमच्या स्नेह मिलनानंतर आम्ही एक स्किट केला उडुपी जिल्हा उडपांत वय. कुडाल देशकर वय. संमेलन होय आहे होय मारी. उडता येवन बुडता जीवन म्हणून हो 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 होय त्या स्किट दोघांवाही पार्ट घेतो ह्या माझा लास्ट यक्षगान मी एक 10 वर्षा हव्यासी ह्या जाऊन हा, हा. आमचा एक संघ होता तेंतू मी ऍक्ट करते होते हां, हां. ह्या चंद्रहासा चरित्रेंत ह्या लास्टच हा, मी यक्षगान. काढलेला हा, फोटो हा, हा. तेन्ना म्हटल्यार आमच्या मोबाईल आणि होता ना ओ कॅमेरांत वय, वय, वय. काढला ह्या 50 years हिंतू KMCंत 50 डायमंड जुबली डायमंड जुबलीक तेणी दिला अवॉर्ड ह्या हां, हां, हां. कोंकणी साहित्य संमेलनांत हां, हां. आम्ही कर्नाटक केला. कोंकणी, होय हां, हां. स्किट Skit, केला वय, वय, होय वय. हे माझे PhD डिफेन्स वैवा हो हो माझे गाईड माझ्या एक साईड डॉक्टर अंजली राव हा, हा. आणि डॉक्टर नळिनी भास्कर आनंद आमचे डीन डॉक्टर राजशेखर हां, हां. असोसिएट डीन डॉक्टर साबू आणि आताचे आमचे डीन डॉक्टर अरुण मैया आणि माझा एक्झामिनर या साईड म्हणजे वय मामा वय अवॉर्ड घेतला दिसू हां PhD कॉन्व्होकेशन कॉन्व्होकेशन वय वय माझे फर्स्ट जेल रक्षित हा, आणि हा. विनीत वय दोघं मस्त तोरले झाले सध्या हे आमचे ॲन्युअल डे कमी डान्स ओ करतो हां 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 काश्मीरी डान्सर काश्मीरी वय डान्स वय हा. पुरा आमचे स्टाफ फॅकल्टी आमचे कॉन्फरन्स अंत नेक्लर हे आम्ही शिलाँगा गेलो मी हां यांत सांगितलं म्हणजे जमुना प्रकाश डॉक्टर डॉक्टर हे आता फुड्डाचे कसं खाणे या आमच्या कॉलेजाच्या युनिव्हर्सिटींतू उत्सव म्हणून हा, एव्हरी हा, इयर हा. करतात हा, हा, तांतू हा. फॅकल्टीक फूड कॉम्पिटिशन असता वर्कशांतू हें केला ट्राय कलर ट्राय कलर वय दिसता सा केसरी बिळी हसिरू न्ही वय वय तांतू म्हाका प्राइज मेळ्ळा तो विकास करना हां शेफ शेफ वय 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 फेमस शेफ हे आमच्या कॉन्फरन्स हे माझ्या आदला HOD हां हां डॉक्टर सिस्टर लिसी सीड ओके ओके तेणे म्हाका मस्त प्रोत्साह दिला हां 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 राजवारियर डॉक्टर राजवारियर हां हां आणि आमचे डीन आदला डीन डॉक्टर राजशेखर हे मी शिलाँगाक बोर्ड ऑफ स्टडीज गेला हां हां त्याचे फोटो हां ते दोनचे ते लास्ट पिंक कलर ड्रेस डॉक्टर जमुना प्रकाश मस्त हा, हा, फेमस हो न्यूट्रिशन हो बसली न्ही तू बसली. सांगितलं वय. हे आमचे फॅमिली फोटो माझो व्हडलो भाव दयानंद पाटील आहा. आणि यडनेचो भाव सत्यानंद पाटील आहा. आणि मी आणि सुरेंद्र पाटील हां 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 हे बसले. मी आणि 3 जण भाव आणि फर्स्टान तसलो दादाचो पूत दादाच्या पोत. होय आणि बसल्यान ह्या माझी बहीण धाकली बहीण आहा. सुकन्या सामंत आणि दादाची बायल शांता पाटील म्हणून हां
दादा संजीव ते पाटील संजीव मामा. पाटील, वय, वय. शांता पाटील आणि त्यांची धू ज्योती आणि माझी वडली बहीण विलासिनी ठाकूर. हो हो तुमचे होय. फुल त्या संसार, कुटुंब. आमच्या दादाक कर्नाटक राज्योत्सव उडपी जिल्हा राज्योत्सव प्रशस्ती मेळ्ळाला तेन्ना आमी घरा आपूण सन्मान एक सन्मान केला लायक तसं एक दकले दकले केदो न्हू खुशीचे विचार नाही ಹೆಂತ आम्ही पुरा बायल बायल मनशा पुरा होय. सर आवडल्यानंतू जयश्री पाटील माझे जाव नेक्स्ट उषा पाटील माझ्या दोन्हीचे जाव मागीर मी वय. मागीर ही सुरेखा पाटील मागीर बसल्ला होणी, वय, वय. सांगाल ह्या म्हाका एक व्हडला गिफ्ट म्हटल्यार माझ्या रक्षित म्हाका 25 इयर्स माझ्या बर्थडे दिसाची तो जाला जल्माला. त्यासाठी ताका 25 इयर्स जाताना म्हाका 50 इयर्स ते एक डबल सेलिब्रेशन डबल वय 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 त्या कोणाकय मेळना वय, ते वय. एक अप्रूप अप्रूप हे तुम्ही हो हे तुमचे माहेचे चान्सलर न्ही मामा. होय. हेंतू डॉक्टर रामदास पै त्यांच्या हातासून म्हाका 25 इयर्स मोर दॅन 25 इयर्स सर्वीस जाल्ल्यांक एक अवॉर्ड दिला त्या सर्टिफिकेट दित वय, वय. त्यांची बायल लागी आसा. आणि त्यांची बायल वय वय होय, वसंती पै. ವಸಂತಿ ಪೈ होय. ವೈ ವೈ ಯಾವ ಫೋಟೋ ಮಾಲೆ ಗೊತ್ತಾಸ सरितक्क ಎಂತೂ ಫಸ್ಟ್ सुरुवेची तुम्ही त्याच्या प्रांतली लक्ष्मी अक्का लक्ष्मी एस पै अक्का त्याच्या प्रांतली शशिकला अक्का शशिकला तोरमेकर मिग्गेची पौर्णिमा भट्ट अक्का तुम्ही 4 जण बहिणी आणि लायक असा फोटो त्यांत केला फोटो आम्हा सासे एक बघताना एकदा त्या एक संदर्भ आमच्या डोळे द्रस येता नाही पुरा त्यांत खुशी झाली पुरा बघून. तुम्ही आता आमच्या वीक्षकांस कसलं सांगू इष्ट पावता काहीतरी एक संदेश म्हणे द्यावे इष्ट पावता जे संदेश देवचे तितके आमकां आमी करेक्ट मनीस म्हणून दिसना म्हाका काहीतरी मी आमच्या अनुभवाचं उत्तर दोन्ही बोलोंक इष्ट करते. काही संदर्भ आयल्यारी जानान कसला जाला ते विसरून पुढे जावंकत तो इवन रामायण महाभारत ऋग्वेद हेंच्या पुरांतूय आमकां एग्जाम्पल आसा पुनर्विवाह जाला आसा त्या निमित्त कसलेय कोणाले जिवनांत एक अवघड जावंचे सामान्य ते अवघडातून आमी भायर येवंक आनी भायर येयलोरी आमी पॉझिटिव्ह एनर्जी घेवन फुडें जाल्यार प्रत्येकलेले जीवन मस्त चांग रितीर फुडें जाता म्हणून म्हाका दिसता आसा. आमी एक ताका एग्जाम्पल म्हणून म्हाका दिसता आसा. तशी पुरांकय पॉझिटिव्ह एनर्जी घेवन फुडें जावे म्हणून मी संदेश दिता आसा. आणि एक आमच्या दोळ्याद्रकच मस्त एक्झाम्पल आसा 25-26 वर्सांत एक विधुरा विधवे जावंचा म्हटल्यार तसाल्यानी जीवमान इडी तसंच रावंच आसा न्ही का त्या बघताना फील जाता कसले एक लाईफ वाईट करून घेत असत म्हणून जावन कसले म्हटल्यार ಕೆಲವು जण ಹೊರಡ್ दायनताना तसंच असल्यार हाऊस बापूस असं सर होडना तेणी एक कसला प्रॉब्लेम असल्यार हाऊस बापूस आता सॉल्व करतात म्हणून एक धैर्यार तसा जीवन काढतात. हावशी बापाशीनी जातूत मगेर कोण पुढे त्यांचं जीवन एक मस्त कष्ट जाता. त्यासाठी आम्ही सांगूचा तितक्यांचं कसं म्हटल्यार आम्ही एक सजेशन आम्ही केल्ल्यावरी करूं का म्हणून सोन मी सांगूचा न्ही जाल्यार त्यांचा लाईफ पेरेंट्सांचा ओप्पिगे घेवन कोणी प्रपोज केल्यार झिलाक जावं दी चेडवाक जावं दी तेणी रिमॅरेज जावन तेणी त्यांचा लाईफ सम करून घेवचा चांग कसं म्हटल्यार कष्ट सुख प्रत्येक एक फर्स्ट मॅरेजांत जाल्ल्यांक कष्ट येऊनच ಕೆಲವು जण एडजस्ट जावन जातात. सेकंड मॅरेजान जाले आमी तसंच येवन तांय फर्स्ट मॅरेज म्हणून तेवजून ता लाईफ फुडें व्हरोंक साध्य आसा. तसं जावन धैर्य पॉझिटिव्ह थिंक करून गेल्यार देवाचा आशीर्वाद मेळटा. करेक्ट. अनेक कसले म्हटल्यार एक्चुअली एडजस्टमेंट सगळ्यांनी काय करूंक काय म्हळ्यार इवन म्हाका काय दिसता म्हटल्यार पेरंट्सान तांचे चेडवांक जावं दी जिलांक जावं दी सपोर्ट करून फुडें जावंक चंद रितीर कसले ಹೊಂದಾಣಿಕೆ करून फुडें जावंक म्हणून एक संदेश दिवंक आनी त्या विशयार एक बुद्धी सांगूंक जाता. सो 100% कोणेय सम आसनाचे तो 50-50 जावन आमी
ಹೊಂದಾಣಿಕೆಂತೂ आणि पुढे जाऊं. कोणाच्या लाईफांत केदना तसला प्रॉब्लेम येता म्हणून कळना ना अवंकन आता नेवेची तेन्ना आतां कसा सम करूंचा म्हणून आमी हे करूंक म्हटल्यार कमेंट केल्ले जण प्रॉब्लेम सॉल्व करूंक येणार ना वय वय तेन्ना आमी त्या एजंतच सॉल्व करून घेवका वय कडे कष्ट जाता. वय वय आमचे देश एक अद्भुत संस्कृती संस्काराचे आगर इथे वार्डिक आणि दाम्पत्याचं एक पवित्र दल्ले मॉल असा. आज आमच्या वाट संवाद केले देखील असली ती एक मादरी दंपती होऊन असत आणि तिने केले साधन होऊन दे तिने एकमेकास दिला सहकार अद्भुत एक जिल्गो होऊन दे चेडू होऊन दे त्यांच्या जीवनांत संगातीचे सांगत्य म्हणूच्या विषय एक अगत्यदಲ್ಲ अगत्य होऊन हसवायचे आणि एक त्या प्रकृती नियम ಕೂಡ इथे दोघा जणांनी त्यांच्या जीवनांत आयले एक काय अवघड होतंय त्या एದುರಿसून तिने एक कठीण निर्धार काय घेतले ते त्याच्या निमित्त या निर्धार त्यांच्या जीवनांत पुढे दावे त्यांचे संसार एक पुढे नेवे सुकार नेव्याटी आणि तिने अगदी कसलाही एक कडवे काल अनुभविसले ते त्या पुरा इसारून चाललेली समाजास एक मादरी होऊन असत. आज त्यांच्या ಒಟ್ಟು एक आम्हाला संवाद करवे गवळलो वेळ एक खुशीचे विचार आणि पुढ्यांसो ही असंती एक समाजास मादरी दंपती होऊन असून देतो म्हणून सांगून आम्ही त्यांच्या लागी बरेपण मागून घेतो असा. नित्यानंद पाटील मामा सरितक्का तुम्ही आज आमच्या ಒಟ್ಟು येऊन इथे येऊन तुमचे एक पुनर्विवाह सांगत्याचे एक अनुभव आमच्या वीक्षका ಒಟ್ಟು वाटून घेतलो सो त्यासाठी तुम्हाला हृदयपूर्वक धन्यवाद. धन्यवाद. दीपावळीचे सुसंदर्भांतू आमकां एक आमच्या अनुभव वांटून घेवंक अवकाश दिला विश्व कोंकणीक आमी मस्त आभारी. सगळ्यांक सगळे समाजांक सगळे वीक्षकांक दीपावळीच्या शुभाशय. आमचं जीवन सक्सेस जावंक कारण जाल्ला माहे काही आमी मस्त आभारी जावन आसूं. सगळे वीक्षकांचो हृदयपूर्वक धन्यवाद. धन्यवाद.